फाटल्या मंगळारा मोगोच्या कार्यकर्त्यांनी घेतिल्ल्या पत्रकार परिषदेत मडकयच्या भाजपा अध्यक्षांचेर भाष्य केले. तो सुदीन ढवळीकार तसेच मंत्री गोविंद गावडे हांचे मदीं झगडी लावपाक सोदता असो आरोप केलो. ब्रेस्तारा मडकय भाजपा गटान पत्रकार परिषद घेऊन आरोप न्हयकारले. खरें म्हळ्यार आदिसावन भाजपा काम करताले, मात आमदार आपणें कामां केल्या म्हूण सांगतालो आनी आमच्या कामाचें श्रेय स्वता घेतालो अशें आरोप केलो. एक तो बहुजन समाजाचो खंय तरी एक लिडर जावंक सोदता, लिडर आसत तो बहुजन समाजाचो, तो सगळे गौर समाजाक घेवन फुडें सरता, हे हेका खंय तरी नसाय जाता. तो लिडर जाय तरी आपले खंय तरी कमीपण जातले, हो तेचो देह आहा म्हणून तो गोविंदाचेर आरोप करता. म्हणजे गोविंद जेन्ना तेका आन्सर करता तेन्ना तो ओग्गी पडटा, कारण तेजे कडेन आन्सरच आसता गोविंदाक परत हे करपाक. अश्यो छोट्यो गोश्टी आहा तितून विकास म्हणटा तो काय साध्य जावचो ना मडगे मतदारसंघात. आनी आतां तो गव्हर्मेंट नासल्या कारणान थोड्योश्यो गोश्टी आमी आतां मडगे मतदारसंघात सबंद हें करून ज्यो कितें लोकांक जाय गरजेच्यो गोश्टी आहा त्यो आमी वयर कळयतले. पणजे जेन्ना कळयली सीएमआर आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षाक जेन्ना ह्यो गोश्टी कळटल्यो तेन्ना हांगा विकासाची आतां सगळ्या अर्थान सुरू जातली कामां, कारण आमकां पार्टीची ऑर्डरूय येयल्ली आहा. आमकां मडगे मतदारसंघान कितें कितें जाय तें आमकां कळया. म्हणून गेल्या काही वीस वर्सांत डेव्हलपमेंट जाला. काही माझ्या आमदारान आमदार तो आसा, माजी मंत्र्यान आडयल्ले आसा, आडपयचो ग्रावंड आसा, सगळें जाल्लें टेंडरात आयल्ले हें जाल्लें. खंय तरी श्रीपाद भाऊ आपले थोडे जर पडले हेतून डायवर्ट करता, हेका नुस्तें जाल्लें कारण तो ग्रावंड ना हाडून दवरलो. लोकांक फिजयले की बाबा थंय फक्त तो एक्वायरमेंट एक्वायर केल्ली आसा जमीन ती फक्त हेजी म्हणून आपल्या रोडाक जाय तितकीच तेणें एक्वायर केल्ली आसा तें म्हणटा आनी तो तेणें पाड घातलेलो. मागीर आमच्या म्हटलां आगापूरचें जें हेल्थ सेंटर आसा तें जर पळयता तेच पयलीं दुयेंत आसा. थंय सुद्दां ताणें लक्ष घालूंक ना, फक्त कितें भाशयता की आपल्यान भरपूर विकास केला. आनी मागीर कोणी जर असो आवाज केलो की तेजेर मागीर तेच समाजाचे एकरा विरोधान उबें करप आनी ताका तेजेर पेटोवन घालप, हें तें हें जालें. हें आतां न्ही, पयलीं पासून तेंच करीत आयला. तो गोविंदाक येतो म्हणटा न्ही, गोविंदाक सुद्दां हें करता. तो हें करतालो की गोविंदाचे समाजाचो तांकां फुडें काडप आनी तेजेर गोविंदाचेर उलोवपालो, म्हणजे आपूण स्वता वचून तेजेर उलोवपाक वचनाशिल्लो. तशें आज सुद्दां प्रदीपान तेजेर हें केल्लें उलयल्लो, पूण प्रदीपाचेर न उलयता तो आनी तेजे आपल्या कार्यकर्त्यांक उलोवपाक जाय. म्हणजे हेजोच अर्थ कितें की समाजा भितर फूट जालो. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोंडें.